आपाच्या आमदारांक विकत घेवन भाजपा दिल्लींतलें सरकार पाडपाचे यत्न करता असो आरोप दिल्लीचो मुख्यमंत्री आनी आम आदमी पक्षाचो अध्यक्ष अरविंद केजरीवाल हाणें केला. हाचेर चर्चा करपा खातीर केजरीवालान बिरेस्तारा आपाच्या सगळ्या आमदारांची बसका आपयल्या. कांय दिसां आदीं सीबीआयन मनीष सिसोदियाच्या घरांत धाड घाली. धाडी वेळार सीबीआय कांयच मेळूंक ना, ते खातीर भाजपा फुडाऱ्यांनी सिसोदिया कडेन संपर्क सादलो आनी जर सिसोदिया भाजपा पक्षांत सामील जालो जाल्यार ताचे आड सगळ्यो सीबीआय आनी ईडी केशी फाटीं घेतले आनी आप सरकार उडोवन सिसोदियाक सीएम करतले अशी ऑफर सिसोदियाक दिल्ल्याचें संजय सिंग सांगता. आपाच्या म्हणण्या प्रमाण भाजपा फुडाऱ्यांनी आपल्या 62 आमदारांतल्या 35 आमदारांक संपर्क सादला आनी सरकार उडोवपा खातीर भाजपा पक्षांत सामील जावपाक सांगला. ते सामील जाले जाल्यार तांकां 20 कोटी रुपया दितले अशी ऑफरूय आमच्या आमदारांक दिला अशें आप राज्यसभेचे खासदार आनी पीएसी वांगडी संजय सिंग हांणी सांगलें. अभी कुछ दिनों पहले दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया के खिलाफ एक झूठी एफआईआर दर्ज की गई और उनके घर पर सीबीआई की रेड मारी गई. रेड में सीबीआई को कुछ नहीं मिला, कोई अनअकाउंटेड पैसा नहीं, जेवर नहीं, बेनामी संपत्ति नहीं या किसी भी प्रकार का कोई गलत दस्तावेज नहीं मिला. अगले दिन भारतीय जनता पार्टी ने मनीष सिसोदिया को संदेश भिजवाया कि आप आम आदमी पार्टी छोड़कर भाजपा में आ जाओ तो हम आपके सीबीआई और ईडी के सारे केस बंद करवा देंगे और आम आदमी पार्टी की सरकार गिराकर आपको सीएम बनाएंगे. पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी ने कहा और हम सब ने एक स्वर से माना कि मनीष सिसोदिया के खिलाफ झूठा केस दर्ज क्यों किया गया था और झूठी रेड क्यों मारी गई थी. मनीष सिसोदिया ने बीजेपी का ऑफर ठुकरा दिया. अब भाजपा ने आम आदमी पार्टी के विधायकों से संपर्क करना शुरू किया है. कुछ विधायकों ने बताया है कि बीजेपी के वरिष्ठ नेताओं ने संपर्क कर कर उनको धमकी दी है कि आम आदमी पार्टी छोड़कर बीजेपी में आ जाओ, नहीं तो मनीष सिसोदिया की तरह तुम्हारे ऊपर भी रेड मारेंगे, गिरफ्तार करेंगे. बीजेपी में आते हो तो 20 करोड़ रुपए दिए जाएंगे. इससे यह साबित होता है कि बीजेपी असंवैधानिक और भ्रष्ट तरीके से दिल्ली की सरकार गिराने पर आतुर है.